तांकां चॅलेंज दिला ताचेर तांच्यांनी आतां ब्लॉक केला. तांच्यांनी तांचे ग्रिवन्सीस कितें आसा तांकां सांगला रिप्रेझेंटेशन तुमी रिप्रेझेंटेशन दिया so that I will forward it म्हणून. तांचे कितें ग्रिवन्सीस आसा ते तांकां रिप्रेझेंटेशन दी म्हटलां that I will forward it म्हणून सांगलां टू my higher ups. ताचेर कांय कल्पना ना, टार्गेटाचें कांय हें ना. आमचें रेगुलर चॅकिंग चालू आसता. Violations, excess passengers without uniforms, complaints lodged by the public, by general public against their overcrowding, misbehaving with the conductors, drivers, all the complaints lodged by the public. Public आता ईमेलाचेर हाजेर वॉट्सॅपाचेर हाजेर सगळे कंप्लेनी धाडत आसता. मेकॅनिकली सगळे चॅक करता, तांचे कलर पेंट सगळे मेकॅनिकली तांचे फूल चॅक करता. आरटीओच्यो आनी प्रायवेट बस ओनरांच्यो अशें कितें जॉयंट मिटिंग्स बी जातात म्हणजे इन फॉर वे कितें म्हणटा ते बेजिकली एज्युकेटींग आनी कितें अशें पार्ट ऑफ ट्रॅफिक सेफ्टी अशें कितें जातात? जाता. आमचे सेफ्टी विकाक आमी तांचे कडेन ड्रायव्हर कंडक्टर ट्रेनींग, तांचे हेल्थ कॅम्प बी चालू आसता आमचे. गाडी चडावार चडना, पंप फेल जाता, 30-40 हजार पंपाक कामां येता. स्पीड गव्हर्नर म्हणल्यार कितें तर येदेशें बॉक्स, येदेशें बॉक्स तें एक येदे हॉर्स पावरा इंजिनाक कंट्रोल करपाक शकना. पूण हें गव्हर्मेंटाक कांय खबर ना, आरटीओ जाणा तरी पूण तो म्हणटा ना आमकां ऑर्डर आहा, तुजी 20 वर्सां गाडी जावं हटार जावं तूं बसय आनी फोंडा पड, तें आमकां पण गेलें ना म्हणटा ते. आनी मजबुरीन लोकांनी आज स्पीड गव्हर्नर बसयला आनी गाडयो सगळ्यो 25-30 हजार कामां येता, गाडयो सारकें जायना. मुकोडे सो हांव आतां 25 इयर्स जालो हे धन्य आहा. हांवें आतां हे चोयन आतां हॅरेसमेंट चोयन आतां पयर एक म्हयन्या भितर 3 गाडी केल्यो टाटाटाट विथ रूट. आनी आतां मुखार 3 गाडी दवरले तेय कोण घेतले ना जाल्यार गव्हर्मेंटान आमगे गाडी घेवची आनी आम फ्री करच्यो. इतली हेडप जालां कळटा. 200 रुपया उरनाय मुगेले अजून टॅक्स भरपा उरला. टॅक्स भरून पयशे खंयचे आठवले. टायर इन्शुरन्स डबल ट्रिपल जाला 52,000 थर्ड पार्टी. पोन्ने गाडी 15 वर्सां गाडी 52,000 इन्शुरन्स बसता थर्ड पार्टी ओन्ली पॅसेंजरांचे गाडी आनी कांय ना थर्ड पार्टी. सो आनी आनी चलोवपाक कांय ना. सबसिडी पासून दिता म्हणून ती न्हू. तेजो हांव कुच्चर सांगे कुच्चर मारगांव रोडाचो हांव मुखाडे गाडी हांव तेजे उलयता सांगोडे बाबतीन. आमकां 46 ओनरांक as a Quepem RTO department of RTO Quepem आमकां 46 ओनरांक 1 crore 18 lakh sanction जाल्ले. तितूंतले थोडे थोडे दिले आनी आमकां पावट मारता ते म्हणटाय फंड ना, गव्हर्मेंटाक फंड ना म्हणटाय. टील 14 डिसेंबर 14 टू मार्च 16 पासून आमकां तेणी अलॉटमेंट केलें. एक एक बस एक एकल्या कोणाक 2 लाख मेळ्ळे, सबसिडी मेळ्ळे. तेंचे आमगे कितें जाता म्हणून आश्वान आसलो आमी तेय मेळ्ळें कळटा का कांय ना. रेंट जायत बँकी रेंट जायता. सो हांवें मुकोडे जायना म्हणून हांवें 3 बसी केली आनी फकत 3 दवरले आनी कोण गिराक आयले 3 बस दिना हांव मेकळें जाता. नाजाल्यार गव्हर्मेंटान आपूण घेवचें आनी आम फ्री करचें. आमगे कांय ना. आमकां लोकांक हॅरेसमेंट करपा नाका, पब्लिका हॅरेस कित्याक पब्लीक आमकां पयशे फारीक करता, फुकट कोणच ना. They are paying. फुडें 5 मिनटां मुखार आसा. तालांव आमकां पडलें कित्याक हेका लागून तिकेट दिना हें दिना तो म्हणटा युनिफॉर्मा लागून न्हू, युनिफॉर्मा दिनाय ते आमकां, फकत डॉक्युमेंट्स नाय म्हणटाय गाडी आनी they are on ना. आमचे डॉक्युमेंट्स आहाय पूण आमी गाडी हिंगा दवरताय, बस स्टँडार दवरताय, आमगे चोरून वताय.